युवा महोत्सवाची ट्रॉफी इट्स नॉट जस्ट अ ट्रॉफी, इट्स फिलिंग. परवरीच्या गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघाच्या कलाकारांची ही उतरां. युवा महोत्सवाची ट्रॉफी दक्षिण गोंयांतूच घोळटाली. पयले खेपे ही ट्रॉफी उत्तरेन जिखली आणि तिवूय परवरीच्या चिवट आणि परिश्रमी भुरग्यांनी. पळयात सचिन सुल्लीकारान पंगडा बरोबर केल्ली सुसंवाद. नमस्कार न्यूकर, तुमकां सगळ्यांक गोंय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खुबशे पिक्चर्स, खुबशे गोश्टी आमच्या तकले समोर येता आसतले. पूण तातूंत सगळ्यात म्हत्वाची गोश्ट आसा ती म्हळ्यार गोंयचे लोक. आनी गोंयचे लोक म्हणटा तेन्ना गोंयचे तरणाटे सुद्दां तितलेच म्हत्वाचे आसा, तितलेच उर्बे भरीत आसा. ताचें कारण सुद्दां अशें आसा की गोंय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आमचे तरणाटे हांच्यांनीच बिल्ड केल्लें हो गोंय आसा. हांव आतांचे तरणाटे म्हणटा तशेंच ह्यान पयलीं सुद्दां जे तरणाटे आशिल्ले, जे आतां वयस्कर जाले आसतले, जे मार्गदर्शन करता आसतले, तांचो सुद्दां योगदान तितलोच आशिल्लो. वयस्कर जे आतां जाल्यात तेंच्यांनी सुद्दां कांय गोश्टी एन्जॉय केल्या आमच्या गोंयान, त्यो म्हळ्यार महोत्सव गोंयचे. आनी तातूंत जेन्ना आमी महोत्सवाचें उलयता, प्रामुख्यान जें नांव येता तें म्हळ्यार युवा महोत्सव, गोंय युवा महोत्सव. आनी हे जे आतां खुबशे जाण कामाक लागले आसतले, खुबशे जाण आपापल्या कामांनी बिजी आसतले, जे पळयता तांकां तांच्यो ज्यो यादी आसतल्यो त्यो ताज्यो करपाक बऱ्यो, कारण तांच्या टायमार तांच्यांनी गोंय युवा महोत्सवाक जी मस्ती केली आसतली ती सगळी याद करता आसतले. आतां आयज ह्या महोत्सवा बद्दल कित्याक उलयता, कारण हालींच गोवा युवा महोत्सव जालो, जो एक प्रेस्टिजियस ट्रॉफी आमी जी म्हणटा गोंयची, एक म्हत्वाचो असो एक उत्सव. आनी ताज्या खातीर सगळे तरणाटे जे आसात ते रेडी आसता, पूर्ण वर्स एक तयारी करता ही ट्रॉफी जिखपा खातीर. ही ट्रॉफी ह्या वर्सा अशा एका ग्रुपान जिखिल्ली आसा जो हालींच तांच्यांनी कांय वर्सां पयलीं सुरवात केलो, मेहनत खूब घेतली आणि तांची मेहनत स्वता हांवें पळयल्या, खूब जाणांनी तुमी बीन पळयल्या आसतलो. तांचे बरोबर आमी उलयतले, ते म्हळ्यार गणपती सांस्कृतीक कला आनी सांस्कृतीक ग्रूप जो आसा तांच्या बद्दल. सगळ्यान पयलीं आमच्या बरोबर आसा सागर बाब. सागर, कॉंग्रॅच्युलेशन सगळ्यान पयलीं. परवरचो हो ग्रूप गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ. सो तांच्यांनी ह्या वर्सा ट्रॉफी हाडल्या, जी ट्रॉफी आमकां सायडीक दिश्टी पडटा, जी प्रेस्टिजियस ट्रॉफी आमी म्हणटा. आनी मच डिजर्व, कारण इतली वर्सां ताची मेहनत आमी पळयला. तांचे ग्रुपान जे आशिल्ले प्रत्येक व्यक्तीन जी मेहनत घेतल्या फाटली 5-6 वर्सां, म्हणजे प्रत्येक कॉम्पिटिशनाक ते देंवताले. आनी सागराक हांवें पळयलां एक बूक घेवन बसप प्रत्येक फावटी, बारीकशी तेजी डायरी आसताली, कितले मार्क्स पडले सगळे बरयता आनी कितले जाय हे एका कॉम्पिटिशना नंतर आजुनूय बरयता आसतलो, इतले तरी खात्री आसा म्हाका. सो सागर, ह्या वर्साचो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो ऑफ युवा महोत्सव, आनी म्हाका दिसता ही ट्रॉफी परवरीन हाडप, नॉर्थ गोंयान हाडप, एक आमकां खूब खोशयेची गजाल आसा. प्रावड फील जाता. हांवूय एक मेंबर कसो, हांव तेच्या कडेन सदांच आसता गणपती कला सांस्कृतीकचो. आनी कशें दिसता सगळ्यान पयलीं? येस, चडांत चड देव बरें करूं तुमी हांगा आयल्या बद्दल. खरेंच खरें मनाक खूब बरें दिसता, कारण ऑलमोस्ट म्हाका दिसता हांव जेन्ना 16 वर्सां जालो, कारण युवा महोत्सव जेन्ना म्हणटा ते 15 वर्सां जावन ही जर्नी सुरवात जाता. आनी हांवें 16वी जी म्हाका वर्सां लागली तेन्नाच्यान हांवें ही जर्नी पळयता. आनी सदांच दुसरे जिखताले तेन्ना आमी सदांच सायडीन रावन पळयताले एकदां तरी ट्रॉफी हातीक लावंक जाय, एक ती ड्रीम ट्रॉफी कशी. कारण ह्या इव्हेंटाच्या महोत्सवान म्हाका दिसता हेज्यान व्हडलें सूख आनी हेज्यान व्हडली ट्रॉफी म्हाका खंयचीच दिसना. कारण खुबशे आमी इव्हेंटांनी पार्टिसिपेट केले, बट ह्या जिखतकीर एक फिलींग जे येता ते खंयच्याच सर्तींनी ना. फाटली म्हाका दिसता हांव 14 वर्साच्यान सातत्यान मेहनत करता. एवरी इव्हेंट, म्हणजे पेडण्या जेन्ना 16 वर्सां पयलीं जेन्ना तो इव्हेंट जाल्लो, त्या पेडण्या हांव देंवलेलो फर्स्ट टायम. तो टील डेट, म्हणजे वास्को जालो, मागीर परत म्हापसा जालो 2 फावट, पणजे आयलो, वाळपय जालो, काणकोण जालो, धारबांदोड जालो. ही सगळी जर्नी पळयता मदींच कोवीड आयलो. युवा महोत्सव 3 वर्सां खातीर बंद जालो. मनाक खंय तरी परत स्टेज मेळटली काय ना हो डावट आसलो. जेन्ना कोवीड गेलो तेन्ना पोरू आमकां, म्हणजे फाटल्या वर्सा आमी परत युवा महोत्सव जाता हें आयकून मनाक सारकी शांती जाली. आनी तेन्ना आमचो ग्रूप मातसो ग्रो जाल्लो, कारण आमचो जो ग्रूप आसा तो घुमट आरतींतल्यान आयिल्लो आसलो. आनी घुमट आरतींतल्यान मातशे आमी व्हडले, म्हणजे मातसो व्हडलो केलो. तातूंत आमी इव्हेंट युवा गर्जना आमचो पयलो ग्रूप इव्हेंट, तातूंत भितर तुमी, म्हणजे सचिन बाब हो ऑर्गनायज करता, मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन सुंदर असो इव्हेंट जाता. थंयच्यान आमकां दिसलें की आमी सुद्दां ह्या इव्हेंटांनी गणपती कला आनी सांस्कृतीक संघ नांवान वचूं शकता. आनी मागीर साबार सर्तींनी हांवें भाग घेतले. चक्रव्यूह जिखले, युवा गर्जना 3rd, 2nd प्लेस, परंपरा 2nd प्लेस, अशे सगळे गोंयचे इव्हेंट जिखोन आयले. आतां दिसलें आमकां की युवा महोत्सवाक वचपाक आमी तयार आसा, कारण युवा महोत्सव जिखप या तातूंत पार्टिसिपेट जावपाक सुद्दां एक 50-100 जाणांची स्ट्रेंथ जाय. आनी प्रत्येक कलाकाराक दिसोंक जाय की आमी ती ट्रॉफी जिखोंक शकता. जाल्यारूच म्हाका दिसता ती युवा महोत्सवाची ट्रॉफी तुमी जिखोंक शकता. तेन्नाच आमी पोरू
आमकां एक संदी मेळ्ळी आनी आमी खूब मेहनत घेतली. म्हाका दिसता आमी पोरूय गेल्ले जिखपाचे जिद्दीन, बट काही पॉयंट्साक लागून तुमकां खबर आसा इव्हेंट म्हटल्यार की पॉयंट्स गेम, आनी तातूंत आमी रनर अप जाल्ले. मागीर भुरग्यांची मातशें मनां दुखली, पूण शिकपाची आवड जी म्हणजे फुडल्या वर्सा परत मेहनत करया, जिखया एकदाची ती जिखले म्हणटा एक सूख आसतलें. त्यात मेहनतीचो फळ म्हणजे एकान एक प्रत्येक भुरगो, हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हाजो ग्रुपांतलो प्रत्येक मेंबरान जें काम केलां ताचें फळ हांगा आसा. आनी इट इज नॉट जस्ट अ ट्रॉफी, इट्स अ फिलींग. आनी म्हाका दिसता फर्स्ट टायम 27 वर्सान फर्स्ट टायम नॉर्थ गोवा तशेंच बार्देसान ही ट्रॉफी हांगा पावला. फर्स्ट टायम गोंयान सद्दां वर्सान वर्स ती सावथाकूच उरताली. ती फोंड्या म्हणा, काणकोण म्हणा, पेडण्या म्हणा, सॉरी आमच्या मडगांव म्हणा, ह्या चौगुले कॉलेज म्हणा, तीच कॉलेजी जिखताली, त्या स्कूल जिखता, जिखता कटमगाळ जिखताले, तांकां पळोवन आमी व्हडले जाला. पूण गणपती कला संघूय त्या रेसीन वांटेकार जाले आनी आयज ती जिखली हें पळोवन खरेंच खोस भोगता.